मोच्या उगडासा कोरान येशूची आज्ञा मानून वावरत्यानो फुडें सोरात बेसबेटूंक मन नितळ करून वावरत्यानो फुडें सोरात बेसबेटूंक मन नितळ करून. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमची पवित्र सभा, अदीक करून भारताची पवित्र सभा बागयों जुआंव दे ब्रितो हाची परब करता. ह्या बागयोतान परदेसांत सावन आमच्या भारतांत येवन ह्या जेजूक परगटलो आनी जेजू खातीर आपलो जीव दिलो. ह्याच भाग्यवंताची देख घेवन आमी सदांच जेजूचे साक्षीदार जावंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुनी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गोरजो बापाक उबारुया. ह्या मिसान आमी मागता तोमास रॉड्रिगीस ह्या आमच्या भावा पासत. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता मेल्बा डिकुनाई डायस. तेच परी जॉर्ज रॉड्रिगीस, केजी फेर्नांडीस आनी कायताना नोरोना. मागुया आख्या संवसारा पासत, ह्या संवसारांत ही पिडा आसा ती नपयत जावंक पिडेस्त भाव भयणांचोय उगडास करुया. सर्वेस्परा, समेस्त परजांच्या उजवाडा, बागयो जुआंव तुज्या रोग साक्षाक धिरान आनी निरंतर प्रयत्नान भारतीय लोकां मदें शुभ वर्तमान परगटूंक तुवें कृपा आनी बोड दिलें. भावार्था खातीर ताणें सोंसलें त्या मरणाचो उगडास काडून आज आमी तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या भावार्थाची ओळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भागवत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्याक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्याचो गुलाम जाला. जुदेवाक जोडून घेवंक जुदेवा बरोबर हांव जुदेव जालो. समोर्तिकाल आसलोल्याक जोडून घेवंक जरूय हांव समोर्तिकाल ना तरूय समोर्तिकाल आसलोले परी जालो. तशेंच समोर्ती विरेत आसात तांकां जोडून घेवंक जरी हांव देवाचे समोर्ती विरेत ना आनी क्रिस्ताचे समोर्तिकाल आसा तरी समोर्ती विरेत आसलोले परी जालो. अशोक्ताक जोडून घेवंक अशोक्ता बरोबर हांवूय अशोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण चडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोड जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो साबाब जावं दी. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सगळीं म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. तुका शेरोना येता सर्वेस्परा. म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय. म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवून आयक. म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सर्वेस्परा, म्हजें खडप जा. म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा. म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नुस्त्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच भागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एरोदियस नांवाच्या आपल्या भावा फिल्पाचे आपली बायल केली देखून त्याच एरोदीन मनीस धाडून जुवावांक दवरलो आनी कोयद्यो सांकड्यो बांदून बोणकोणींत घालो. कारण जुवांव एरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरलाय तें सारकें न्हय. पूण एरोदियसाच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका अशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन एरोद जुवावांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी कुशे मनान
ताका कान दितालो. बरी एक संद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरांक, सभावाद्यांक आनी गालिलियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदेसाची धूव येवन नाचली. आनी हेरोदीक आनी ताच्या सांगातींक जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हळें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलों, म्हजे राजवटेचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान दातार जुवांवाचें शीस माग. वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें. स्नान दातार जुवांवाचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखा बरीच जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे बिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवांवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकोणींत ताची गोमटी खातोल्ली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस येवन ताची कूड व्हरून तांणी ती एका समाधींत निकिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमची भारताची पवित्र सभा ओदीक दबाज्यान बागयोंत जुआंव दे ब्रीत हाची परब करता. वो बागयोंत आमकां भारताच्या लोकांक आनी आमकां गोंयकारांक एक व्हड म्हत्वाचो बागयोंत. ताचो जल्म पुर्तुगालांत एका आस्तीक गोराब्यान जालो 1640 ह्या वर्सा. हो सुपुल्लो भुरगो जुआंव दे ब्रीत 3 वर्सांचो आसतना ताचो बापूय सोंपलो. ताचे आवयन ताका क्रिस्ती तत्वां मूल्य दिवन वयर काडलो. आनी हो बागयोंत सुपुल्लोच आसतना ताका एक दीस गंभीर पिडा जाली. आनी हे वेळार ताचे आवयन बागयोंत सान फ्रांसिस्का लागीं मागलें आनीक तो बरो जालो. ह्याय बागयोंताची हे आवयक खऱ्यांनीच भक्ती आसली. एक यादनीक तो जाता आनीक थंयसर कांय वर्सण्यो ना जावन युरोपाक तो भारताक येवंक येवजिता. आनीक आपल्या ह्या वडिलांची परवानगी घेवन तो भारतांत आयलो. आनी अशें म्हणटात की तो भारतांत आयलो तेन्ना आमच्या गोंयांतूय ताणें आपलें पावल मारलें 4 सप्टेंबराचे 1678 ह्या वर्सा. हे खातीर हो बागयोंत आमकांय ओदीक म्हत्वाचो. आनीक तो मदुराय हांगासर वचून ही तामील भास शिकलो. आनीक ताणें पळयलें ह्या भारतीय लोकां मदें जरी तर जेजूक परगट्टलो जाल्यार ह्या भारताची संस्कृताय आपणावंक जाय. आनी एक साधू कसो तो जियेलो, संन्यासी कसो. आनी ताणें आपलें नांव अरुनालंदन हें आपल्याक नांव घेतलें. आनी अशें सोबार
लोकांक तो हे देवाचें उतर परगोडटालो, पिडेंतली बरी करतालो, पिडेस्तांक वो लेप्र जाल्ल्यांक तांची वो भाग्यवंत सेवा करतालो. आनी अशें आसतना ताका ताचेर जायतीं घराणीं केस्तांवां आयलीं आनीक आखरेक ताका गोमटी कापून ताका जिवेशी मारूंक ताका राजाचो हुकूम घालो. आनीक 4 फेब्रुवाराचे 1693 वर्सा ताची गोमटी कातरली, हातूय कातरले आनीक पांय कातरले. आनीक देवाच्या भाग्यवंतां मदें हो भाग्यवंत ब्रितो आज आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा भाग्यवंत पावलू कोरींतकारांक बरोवन सांगता, हांव सोकट्यांक सगोट जालो क्रिस्ताक जोडून घेवचे पासत, क्रिस्ताक ओडून हाडचे पासत पाटलावदार हांव सोकट्यांक सगोट जालो म्हणजे तांचे भाशेन जालो. आनीक हीच उतरां भाग्यवंत जिवांव ब्रितोकूय लागतात. कित्याक भारतीय लोकांक ओडून हाडचे पासत, भारतीय लोकांक जेजू दिवचे पासत ताणें भारताची संस्कृताय आपणायली, भारतीय लोकांची ताणें ही भास आपणायली आनी भारतांत तो जियेलो. सोकट्यांक सगोट जालो, तांचे भाशेन तांचें जेवण जेवून तांच्या संस्कृतायेन भितर सरलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता भाग्यवंत जिवांव बावतिस्त स्वताचो मनीस सोत उलयतालो आनी ताचेय गोमटी कापली. दोगूय भाग्यवंत. आनीक हे भाग्यवंत आमकां कितें सांगतात काय आयच्या शुभ वर्तमानांतलो आनीक भारताक आयिल्लो जिवांव ब्रीत सांगतात की आमी स्वताक गोवाय दिवंक. आनी सोत म्हटल्यार कितें? सोत म्हटल्यार जेजू. वाट सोत आनीक जिवीत हांवूच हें जेजू म्हणटा. म्हणटच जेन्ना आमी स्वताक गोवाय दिता, स्वताक सोत उलोवंक आमी भियेना, आमी जेजूक गोवाय दिता. तर आयची परब आमकां कितें सांगूंक सोदता? आमी जरी तर जेजूक परगोडटल्या जाल्यार आमी दुसऱ्यांक सोगटान सगोट जावंक आमकां जेजूचें आपोवणें. गरिबां बरोबर गरीब, अनाथां बरोबर अनाथ, अशिक्षितां बरोबर अशिक्षीत म्हणजे ल्हान जावंक आमकां आपयता. आमी जेजूक जरी तर परगोडटले जाल्यार ल्हानविकायेंतल्यान आमच्या जेजूक परगोटुया, सोगटांक सगोट जावुया. दुसरे सुवातेर स्वताची मनशां जावुया. कितलेय आमचेर ओदृश्ट येवं, कितलेय आमचेर त्रास येवं, पूण स्वताक वो जेजूक गोवाय दिवंक आमी भियोचें न्हय. हीच कृपा ह्या भाग्यवंताचे परबे सुमयार आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. आमची पदकां धुवून काडू, निर्मळ काळसा तुका भोपून, देवानी मनशा मोदें संधान करूंक शांती करूंक. आसा जेजू तुवें स्थिलो पुरगो तुजो. आसा जेजू तुवें स्थिलो पुरगो तुजो. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी एके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मनान घेवं. सर्वेस्परा भोव काकडुसारा बापा, भाग्यो ज्यो हांव तुज्या रोख साक्षाच्या उगडासाक भोक्ती बरीत मोगान तुका भेटोवंक ही देणी आमी हाडल्यांत. ती तूं दयेन स्विकार कर आनी आमचे खातीर ताची विनंती मानून घे. तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणाच्या आनंदान आमकां वांटो दी म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन जिवां ब्रीत तुज्या रोख साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या दुतां भोगता सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायत हांव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक खोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळचे खातीर तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यो दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता
तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकूळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. ह्याच आसण्या वरवीं तुका गोवाय दिवंक तूं म्हाका कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. असलीच कुरपा आमची पोरजां आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार हे पोरचे लागीं ओत्मीक दर्शन कर, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू आमचे पोरचेक बगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, ह्या पवित्र जेवणान कुडीच्या पोसणान रुपान आमी घेतलां तें जेजूचें मांस आनी रगत सासणीक सर्वणे खातीर आमकां दिता, आनी आमच्या आत्म्याचें पोसण कर. भाग्योन जिवांचे विनवणेन आनी ह्या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक आनी तांच्या सांगाता सासणाचें जिवीत जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
Aitor tuza somestaci Tuin bago Gorosamci तुझे सोची आल्या dunia Opong tuka moy maraga Galtunodor Deva tuji Somestace Kaglutici Galtunodor Deva tuji Somestace तुझे सरशी आयल्या दोनया मागूंक तुजी मजत आमकां घाल तूं नदर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकळुतीची वच देव आमचेर आपली नदर घालता आपले काकळुतीची नदर आमचेर तो भोंवडायता ह्याच देवाक आमच्या दोनयांक आमी आमची मान बागोवन नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता मोग आमचो तुका दिता आमच्या जिवितान तूं आशिर्वाद आमकां दिताय आमच्या जिवितान आमकां पेकोवणी तूं दिताय जेजू तुका आमी वाखाणटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता आमकां तुवें बागयोन जिवांव ब्रीत फावो केलोय ताणेंच आमच्या ह्या भारताचे दोत्तोरेर आमच्या गोंयांत जेजू तुका पोरगोटलो ह्या बागयों तपासो जेजू आमी तुका वाखाणटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो
जेजू मोगडा नमस्कार तुका करता हांव आमचे काळीज तुका उबारता हांव आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत मेलबा दियेश इतिकुना चेर तुजो आशिर्वाद घाल तुज्या आशिर्वादान जेजू ताका बोर हे वेळार उबारता जेजू तुका वाडदीस मनयतली जॉर्ज रॉड्रिगीस केजी फेर्नांदीस कायताना नोरोना जेजू मोगडा हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू तुका दिन वाचता हांव जिव्या देवा जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जेजू मोगडा हे वेळार तुका उबारता एक एक कुटुंब वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बोल्लोलो बुडलोलो ह्या कुटुंबाचेर तुजी देणी वतय तुजें मोडीक रगत वतय मागता जेजू मायकल ह्या आमच्या भाव पासत हे वेळार उबारता तुका जेजू जाणी आपणा खातीर मागूंक लायलां ती आमच्या भाव भयणांक आशिर्वादान जेजू बोर कुरपेन तांकां बोर एनेट आलिशा जोकी हे वेळार जेजू दर एका आमच्या भाव भयणांचो उगडास करता तुज्या उमोडीक रगत तांचेर शिवराय आनी तुजी कुरपा जेजू तांचेर वतय जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जिव्या देवा दर एका भाव भयणांक तुज्या हातान घालता वेगवेगळे प्रश्न जी वेगवेगळ्या व्यसनांची गुलाम जाल्यांत सोरो ड्रग्स पोजडपण जेजू ह्या भाव भयणांक तुज्या हातान घालता तुजें उमोडीक रगत जेजू शिवराय जी नोकरे खातीर विजा खातीर जेजू भाव भयणां रावतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आनी जे प्रश्न आमचे लागीं जेजू जायनात पूण तुजेच लागीं सुटावे करूंक जातात तूंच आमचो जिवो देव जेजू आमकां मागता तें तूं फावो करताय आमी तुका वाखाणटा जेजू जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जिव्या देवाक सगल्या काळजात दिन वाचता जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता आख्खो संवसार वेगवेगळे पिडेंत बोडबोडटलो ह्या आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत शिवराय उबारता आमी जेजू कोरोना व्हायरस ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक पिडेस्तांक भलायकी आनी आमकां सगळ्यांक सुरक्षा उबारता तुका जेजू आमचे बोडदेचो वाठार आमचे गोंयचे राज भारत आमचो देश
अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK ह्याय देशाचेर जेजू तुजें उमळीक रोगोट शिवराय, फ्रांस, इटालिया, जर्मनी, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, जेजू मोगडा तुजेंच रोगोत ह्या संवसाराचे दोत्तोरेर शिवराय जेजू आनी तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय. जेजू तुज्याच हातान आमचो जीव प्राण घालता, तूंच आमचो आसरो हें आमी वळखून घेता जेजू. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेंत म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बोरवासो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेंत म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बोरवासो. जेजू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारूक तूं आत्म्याचो, कुबोर सोरबोडेचो. जेजू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारूक तूं आत्म्याचो, कुबोर सोरबोडेचो. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी ह्याच जेजूक उबारुया. अगणीत काकूतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतल्या पासत जेजू मागूंक तुजे मुखार आमी सरपोटलोलीं आसा. ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक, हे पिडेंत झुजतल्यांक बेगीनूच इलाज मेळूंक, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती आमी मागता जेजू. हे पिडेचेर जी वखदां आयल्यांत ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक, नितीन आनी स्वतान ही वखदां पावूंक तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेंत जायतीं जाणां कश्टवतात, जायत्या जाणांक पिडेक लागून नोकरी ना, धंदे सोंपल्यात, रिणांनी बुडल्यांत. असल्या सगळें जेजू दोयाड खाड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेचें बरें चिंतूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, तुजे मुखार सरपोटून हे वळखूंक आमकां जेजू तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी. आमेन.